Thank you.
कुर्ती चा मोगा दर्या
Yeah.
मुझो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता ಪಂಚಾಯತ್
మహిమా బప్ప కని పుత్త కని పవిత్రాత్మయ मरण जिनियत आमी केल्ली तयार आहे आमच्या मरणाक शेवटाक पावता जेजून ह्या संसारी ताच्या बापाची खुशी केली बापाची खुशी ही आमी कोणे नाश जायनये जायनशे भगार समेस्तानी सस्नी जिवी जोडीचे म्हण जेजू पातकांक बक्षिता कोटक्यारांक नितळ करता खुर्सार उमकळताना उजवे खुशीन आसल्या चोराक सगळ्यांचे राज बसयता सान फ्रांसिस आसिसान क्रिस्ताच्या घुसाचे घाय आपल्या कुडीर घेतले दुसरो क्रिस्त झालो क्रिस्ताचो आसो जावंक पावलो सेकुलर फ्रांसिस्कान वर्दीचो सांदो आपल्या जिवितांत हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बघा क्रिस्त म्हज्या म्हजे थंय जियेता म्हणल्यार सां पावलाच्या उतरा प्रमाणे जियेता आपल्या मरणान जियेल्यार मेल्यार आनी आमी सोम्यांचीच म्हणल्यार भावार्थान आपलो आत्मो सोम्यांक समर्पिता सांत फ्रांसिस आसिसान आपल्या मरणा वेळार जेजूच्या निमाण्या जेवणाचे वाचप वाचलें व्हडल्या ताळ्यान हांव सरेस्पराक उलो मारतां म्हणलें किर्तन आपल्या भावा कन्ना गांवक लायलें उंडो मोडून ताच्या भावांक दिलो रचनेचे गीता सवें सरेस्परा ताची स्तुती गायत आपलो आत्मो देवाच्या हातीक तो उपसिता आमी फ्रांसिस्कान भाव भयणी आमच्या घडणाऱ्याच्या जिवीत तशें मरणाक प्रेरीत जाल्ली त्याच स्पिरितान आमचो आत्मो देवाक जिवन देवाक समर्पिता प्रार्थना सगळींच्या बापा तुज्या पुताच्या खुर्सा मुखांत जिवनपणाचें दायज आमकां फावो केलाय हें सासणीक जिवीत सर आमच्या सेकुलर फ्रांसिस्कान वर्दीच्या सांद्यांक फावो कर म्हूण मागता जावा बापा आमचे मागणे आय बापा आमच्या वर्दीचो सांद भयण जुस्टीन लुईसच्या मरणा सवें एकवटल्या ह्या सांद्याची सर पातकांचो बक्षी सर्गींच्या निवासान सासणीक जिवीताचे दायज हे आमच्या सांद्यान फावो जावं म्हूण मागता बापा आमच्या सांद्याच्या मरणा वरवीं दुखेस्त कुटाम तुजी मजत मागता ह्या कुटुंबांत रित्यो जाल्लो जागो तूं बरते कर खंयचेय रितीन उणें जाय नसे तूं कुटुंबांक सांबाळ घट म्हूण मागता देवाचे सगळींचे राज आमच्या मध्ये यो म्हूण आशेवन जेजून शिकले प्रार्थन म्हणया आमचे बापा देवा दिन संध्या खातीर प्रार्थन सरस्परा देवा तूं भवार्थाची महिमा आनी दिवंताचे जिवीत तुज्या पुतान तुजो सेवक आदिसच्या सांकांतसान तुज्या पुताचे रुपणे आपणाचे देऊन भयणी म्हणा मुखान केले देवा जिवीताचे प्रार्थना कर प्रार्थना
Thank you.
आमदार चावलरामे नमन मरिए
सांगितलेले सुमी तुझ्या संगत आस प्रेम तर तू सदैव सदैव फॉर तुझ्या खुशी जैन जे आणि सदैव मग्या देवाच्या मयमा प्रियाचा देव नदी राम मान
बाबाजी पुत्राचे आणि पवित्रात्मेचे नावी आमेन. तसे बसले आणि चला मग बाबाणी न या आमच्या बहिणी दृष्टीनं त्या संगत आपण आप दृष्टीने जीवन असताना आधी धन्यवाद करूया. आता आम्ही तुझे आमच्या बहिणी Thank you.
Yeah.
मुगल भाव भयणी नांव ज्या दिन आमची भयण फावस्तीन जुस्तीन बायाच्या मरणाची निमाणी रीत सलोंग आमी हांगासर आसाव बागीचो साकर आपलो धनी येतना ताची जबाबदारी करना आसलो तसलो ताची नाम ताका मेळटलें म्हणटा पवित्र पुस्तक ही आमची भयण
वावरान देवा विश्वासी जाऊन रावली आयुष्य चार वर्षा देवान तिका दिल्ले आपोणे जिवीत देणे आणि ताके उपरांत कुटुंबाचे जिवीत बांदून हाडूंक दिल्ले आपोणे आणि पांच जाणां भुरग्यांक जन्म देऊन व्हड कर मोगान भवार्थान शिस्तेन भक्तीन आणि तांचो फुडार बऱ्या तरान बांदून हाडूंक तिणें मेहनत घेतली. पवित्र पुस्तक सांगता बरो रूख बरें फळ दिता. ह्या पांच जाणां भुरग्यां पैकी दोगां भुरग्यांक देवाच्या शेतांत वावरूंक तिणें समर्पण दिल्लें. तिगी देख आदर्श आनी ही दोगांय पवित्र सभेंत आज वावरतना सात फळादीक तरान देखून आज ह्या आमच्या भयणीक देवान आपयला आसता. देवाच्या कुशे खालतीमान ती बाय सर गेल्या. पवित्र पुस्तक सांगता सांबाव तिमोतीक बरयल्या पत्रान सांगता म्हजें बर झूज हांव झुजलां म्हजो भवार्थ हांवें सांबाळला म्हजी धांव हांव धांवलां म्हणून. देखून ह्या ही उतरां ही आमच्या भयणी थंय सच जावन आसात. ह्या कुटुंबांक दिल्लो मोग आमी पळयता तांची भोगणां भुरग्यांची आनी तशेंच फिर्ग जयंती तिचो वावर तिचो मोग तिसऱ्या वटेचो संद जावन प्रत्येक जावन ती आसली आनी हर एका मिटिंगाक ती येवंक प्रयत्न करतली. हर एका आयतार नाल्यार शनिवार मिसाक येवचें तिका सोडोंक देवंक कसत जाल्यारी ती प्रयत्न कर येताली. आनी हांगा एक सुरी म्हणल्या बरी आसतना तिका विसरलेल्या वेळार जेजू म्हगे सांगत आसा तसो म्हाका धैर्य म्हणटली ती. आनी देखून हांव ह्या आमच्या भयणीक आज वेगळा सार जावची घडी आयिल्ल्या वेळार आमकां दूख वखदें सहज सैमा प्रमाणे काळोख निराशपण पूण भावार्थ तेगे दृश्टेन आमी पळोवंक आसा. भावार्थ तेगे दृश्टेन कितें तिगे जिवीत देवान तिका दिल्ली जबाबदारी आनी सगळो तुजो वावर तिणें फळादीकपणान केला आनी देखून एक तरेची तृप्ती आमकां आसा आज तिका देवाच्या हातांत जपसून देवंक. आनी देखून हें ह्या अर्थान आमी भावार्थी देखून मरण अखेर न्हय भावार्थ एका देवाच्या घरा दार वटो देवाच्या घरा भितर सरोंक आनी देवाच्या घरांत ही आज वेता म्हणल्यार भावार्थान भरवशान ह्या आमच्या भयणीक आमी देवाच्या हातांत जपसून दिवया. ही रीत आमी चलोवया. ही रीत दुखाची रीत न्हय. ही रीत एक आचरण सेलेब्रेशन कित्याक देवान तिगे थंय सुरू केल्लें बरें काम तिणें यशस्वी तरान बंदाक पायलां. आनी देखून ह्या वेळार ह्या कुटुंबांच्या संद्याक आमी बुजोवंक शकना आमच्या सांगत कोणूच तांकां धैर्य आनी बळ आनी आमचें मागणें कश्ट जाल्यान वजन वयतल्यान जेजून दिवचें धैर्य आनी उजवण तो आपयता आमकां सगळ्यांक प्रत्येक जावन दुखान आसल्यान ताका आमी उलो मारया कश्ट ह्या संवसारांत धांवणो मरणाच्या वटेन सगळी चार जाग भायर सरलेले आहा. ह्या आमच्या भयणीची काकुतगर तिची पदकां बक्षी आनी तशेंच सासन जिवीताक तिणें सासनाक पावोंक आमकां तिका कुमक कर तिच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या तिच्या जाजक पुताचेर आनी तशेंच धार्मीक भयणीचेर तुजें बेसांग घाल आनी तशेंच हेरां भुरग्यांक की तुज्या बुजोवणेन सांबाळ बुजोवण आसा जीव आनी जिवन पोवन ह्या संवसाराचो काळोख बेजराई कंत हे चोर पयस करून ससन जिवीत आमच्या भयणीक दी. ह्या घरांत तिणें मागलां ह्या घरांत ती जियेल्या ह्या घरांत तिणें बरी देख दिल्या. ह्या तिच्या सगळ्या जिविता खातीर तिका ससन जिवीत राखण आसा
आणि या घरांत हांव आतां हांव तिचें पयन निमाणे फोटी ही गरजेक म्हणच्या ह्या वेळार तिच्या सांगाता आमी तिका सांगात दिवंक आनी तशेंच ससन जिविताच्या वाटेन आमी समेस्तान एक दीस समकोंक तूं आमकां आदार दी तें आमी मागता हांव त्यास क्रिस्ता आमच्या आस्म्या वरवीं
ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 59 आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो मोगाळ भावां भयणीनो मरणा ते जिवीत सरना बगार ते बदलता वो संसारी तुंबू मोडून वेता पण सरगार सस्नसो निवास तयार जाता पुरच्या दिसा पांत्यार सकाळी 7 वरांचेर आमचे भयण ज्योस्तेन ह्या संवसाराक प्रत्येक जावन तिच्या कुटुंबाक आनी तिच्या मोगाच्यांक आदिवस मागोन सस्नीक जिवीत जोडच्याक भायर सरोन गेल्या देवान तिका पानसना भुरग्यांचे देणे फावो केल्ले तांचे पैकी दोगां जाणांक उदारपणी देवाच्या सेवेक तिणें समर्पण दिल्ले बाप रोमियो हांगासर आसा तशेंच तिची धू अर्सलायन सिस्टर जावन आपली सेवा दिता आज्या दुखेस्त कुटुंबाक आमी सर भुसयता पूण सांगात आस देवान आमच्या भयणीक लांब आवक 84 वर्सांचे फावो केल्ले आजून पर्यंत तिका तांगता पर्यंत मिसाच्या बालिदानांत वांटेली जाताली विविध सक्रामेंत घेवंक ती फुडें सरताली मागण्याची जिणी तिची जावन आसली वो संसार सांडोन ती आज गेले आसता आपल्या संवसारी जिवीताच्या अस्कतकायेंत तिणें सुखी केल्या तर सर्वीस फॉर देव तिका त्यो बक्षून दी आनी ताणें बसयलें तें सर्गींचें इनाम भक्तांच्या परिवारांत सस्नाच्या सस्नाक सुख भोगचें भाग तिका पावो करून म्हणोन ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी सुमेस्त तिचे पासत मागया आमचे बलिदान देवाक मानवा सारखें जावच्याक आमचीं पातकां आमचे उणेपण आमी वळखून घेवया प्रार्थुया भोमोगळ बापा तुवें म्हाका दिल्ल्या आवय पासत हांव तुका अर्ग दिता म्हज्या अंतरलेल्या आवयसो मोगान आमी मनान उगडास करून तिची पातकां बगस आनी सस्नाच्या उजवाडाच्या संतोशान तिका होर म्हूण आमी नम्रतेन मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं खरो देव तुजे समय पवित्रात्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्ना सांग पावलून रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप
भावा बहनीनो आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना. आमी जियेतांव जाल्यार ते सुम्यां खातीर, आमी मरतांव जाल्यार तेय सुम्यां खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सुम्यांचींच, कित्याक जिवंत आसल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सुमी जाय जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां समेस्तांक देवाची नीती सदरे हुजीर जडतेक रावूंक आसतलें. पवीत पुस्तक बरोवन आसा अशें म्हणटा सरसपद, हांव जिवंत देव हरयकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सरपडटलो आनी हरयकलो आपलो ताळो उबान देवाक वाकणटलो. तर आमी हरयकल्यान देवाक आपआपले लेख दिवचे पडटले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार.
जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। त्यावेळी जेजून आपले असे सांग म्हणले, मुनशा पुतान महिमा जोडची वेळ घडी आता आयल्या। सतत हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ले खरीत तो एकवटच उरता, तो मोराज जाल्यार यथेस्ट फळ दिता। जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता। जो कोण या संसारी आपल्या स्वंत जीवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासनीक जिणयेक सांबाळटा। कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं, अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकी आसतलो। म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो। म्हजें काळीज आतां खंती भिरांत तेन भरलां, आनी हांव कितें म्हणू? बापा हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणू गी, पूण हें सर्व सोसी जाय म्हणुनूच हांव हे घडयेक आयलां। बापा तुजें नांव महिमे भरीत कर। तेदना अंतराळांत थावन एक ताळो आयलो, हांवें तें महिमे भरीत केलां, परत्यांनी हांव तें महिमे भरीत करतलो। देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता। सतत हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ले खातीर तो एकडोच उरता, तो मोराज जाल्यार यथेस्ट फळ दिता। पुनर्जीवन क्रिस्ता थंय दुखेस्त मनादीक बाप रोमियो, सिस्टर जुडी दुखेस्त लुवीस कुटुंबाच्या न्हू आनी समेस्ता न्हू। देवाक हर एक जाग्यार रावूंक असे आद्द जालें, देखून देवान आवयक रचले। व्हडली एक जुदेवांची सांगणी आसा, आवय देवाच्या स्नानार वसून आमच्या दोळ्यांक दिसचो देव। आवयच देव म्हणून आमची संस्कृती मानता। आमकां आत्मीक संगत्यो मोग भावार्थ भक्त देव दिसानांत ह्या संगतीक आकार रूप ना, एक रूप आसा मसा रक्ताचे, तर ते आवयचे। असली एक आवय जावन आसली श्रीमती जस्टीन लुवीस। आतां हांवें सांगिल्लें सर्व तिका चड कर्ण सोंपता। ती एक बरी खरी नीज आवय, भावार्थी भक्तिवंत आवय ती जावन आसली। आनी असल्या एका आवयक देवान मरणा मुखांत्र आपणा आमच्या मदली तिका आपणा सरशी आपयली म्हण आमकां कठीण दूख भोगता। तरी आमी क्रिस्तांव, आमी भावार्थाचे मनीस, आमचो भावार्थ आमकां बुजयता आनी आमकां धैर्य दिता। आमचो भावार्थ आमकां सांगता तिका देवान सर्गी आपणा सर्गी सासणांच्या सुखांत जिवंक आपयला। भावार्थाच्या नदरेन देवान दिलें, देवान व्हेलें, ताचें नांव थोर जावं, हरसिल्लें जावं। संवसारी पालवालें, सर्गी उजवाडलें। जळक तुजी ना तरी मोगा सेवेची तुजी कृत्यां आमचे मदें आमर उरतली। असल्या
एक आवईचे जिबीत आमी आमच्या डोळ्या मुखार हाडन देवा काज आमी दिनवासचे अर्घा दिवचे तिची जावन असली तिचे जावन असले जिबीत मोगा सेवेचे निस्वार्थी जिबीत कुटुंबा पासून ती जियेली माया मोगांत इश्टा मंत्रा सैऱ्यां बराबर तशेंच शेजाऱ्यां बराबर ती जियेली आनी असल्या एका आवयक देवान आपयले म्हण आमकां कठीण बुदूक भोगता तरी हो एक मिस्तर आमचे जिवीत आमचे मरण मरणा उपरांतले आमचे जिवीत एक मिस्तर एका गोवांच्या खणा बरी गोवांचो खण मातयेन पडोन मेल्ल्या खरी तो एकोडोच उरता मरत जाल्यार मात्र टेस्ट फळ दिता अशेंच आमचें जिवीत आमी संवसारी जियोंक आशेता पूण आमकां मरण आमकां आसा मरणा उपरांत सासणांचें जिवीत आसा सासणांचें जिवीत सर्गी आमी जियोंक जाय तर आमी मरोंक जाय गोवांच्या कणाचें आनी आमचें जिवीत एक प्रकृतीचें सत जिविताचें सत भावार्थाचें सत आनी एक व्हड मिस्तर तो मिस्तर आमी नियाळोंक प्रयत्न करन जियोंक प्रयत्न करचें आमी आसा दर्या तडीर एक सोबीत मिठाचें गोंबें दर्याच्या वेळेर पासायो मारनासिल्लें आनी त्या गोंब्यान दर्याचे दीश लावन तो विस्तार दर्यो पळोवन विचित्र जावन दर्यो म्हणलें मिस्तेर नियाळूंक सुरू केलें आनी दर्या कडेन मिठाच्या गोंब्यो विचारी तूं कोण दर्यान जवाब दिली हांव कोण म्हूण तुका सारकें जाणा जावंक जाय तर तुवें उदकांत देंवन जाय दर्यांत उडी मारूंक जाय परत दर्याचेर दीस लावन दर्यो म्हणलें विस्तार मिस्तेर नियाळूंक लागलें मागीर परत तूं कोण म्हणलें सवाल विचारी तो व्हळ तिच जवाब हांव कोण म्हूण तूं जाणा जाय तर उदकांत उडी मार त्या मिठाच्या गोंब्याक मन ना तरी कश्टांनी दुबावांनी म्हणल्या परी ताणें उदकांत उडी मारली उदका दर्याच्या उदकांत मिठाचें मिलन जालें थंयसर खरगोन दर्याचें मीठ दर्याच्या उदकांत एकवटोवन जिवंक प्रारंभ केले मीठ दर्याच्या उदकांत आमी करचें दर्याच्या उदकांत तें एक जाता सगळ्यांच करगोन एक जाता तशेंच कशें मीठ दर्याच्या उदकांत हांव उपजाता आमचें जिवीत देव म्हणल्या विस्तार दर्यो मिस्तेरा थंय उपजाता थंयसर देवा थंय आमी आयिल्ले देवा थंय आमी देवा थंय आमी फाटी वचूंक आसा आनी देवा थंय आमी मरोन फाटी वेता आसतना आमी नास जायना आमी ससनांक जियोंक प्रारंभ करता हो एक मिस्तर आमी समजोवचो देवा थंय आमचें मिलन जाता आमी देवा थंय एक व्हरता ससनांक जिवोंक प्रारंभ करता देखून आज आमी आमच्या मोगाच्या जुस्तीनबायेचें जिवीत उडास करन देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय ती तिचें जिवीत मोगा सेवेचें निस्वार्थी जिवीत भावार्थी जिवीत ती जियेल्ली क्रिस्ताचेर विस्वासून पातयेन क्रिस्ता बरी जियेल्ल्यांक क्रिस्ता बरी पुनर्जिवनपण ताणेंच बसायलां देखून मरण आमचें अंत्य न्हय आमचे जिविताचें अंत्य मरण न्हय जिविताचें अंत्य शेवटय मरण न्हय आमच्या जिविताचें अंत्य पुनर्जिवनपण आमच्या जिविताचो शेवट सासण्यांचें जिवीत मरण एक दार त्या दारांतल्यान आमी पाशार जावंक आसा सर्गींच्या जिविताक आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें आमी जियेल्यांव मेल्यांव तरी आमी क्रिस्ताचे सोमिया खातीर आमी जियेचें सोमियां खातीर मरचें जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोमियांचे देखून सोमी आमचे पासो एकलो मेलो आमच्या नांवान तो मरोन आमचे खातीर मरोन पुनर्जिवन पावन तो आमचो सोमी जालो तो सोमी आमकां मरणांत दुखेस्त जाल्ले आमकां बुजयता आनी आमकां तो सांगता हांव जिवंत देव हांवचो पुनर्जिवनपण आनी जिवीत कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो ह्या उतरांचेर आमी विस्वासून संतोशान
जुस्तीन बाई चा जीविताक देवाक दिनवासचे जुस्तीन बाई भवार्थाचे मोगाचे मागण्याचे जिवीत दियली तिसऱ्या वर्दीन ती आसली तिसऱ्या वर्दीची क्रियात्मक सांदोती जाऊन आसली ती देवादीन जाल्ल्या दिसा करुणालयांत सान फ्रांसिस्काचे फेस्ताक ती वसोंक भाई सरली फ्रांसिस्कन भाव मेळा सांगता तिका मेळोंक आशा आसली पूण तिणें पयण सुरू केल्लें सर्गींचें पयण म्हूण आमकां समजोवंक कश्ट तें तर आमी समजल्यांव आमकां संतोश भोगता देव आमचो कितलो मोग करता जण एकल्याचो देव मोग करता आनी जुस्तीन बायचो ताणें अपरिमीत मोग केलो तिका तिणें नांवान उलो करून आपणाशें आपयलें अपरिमीत काकूळ तांणी दया तिच्या दर्शीन तिणें दाखयली ती एक सुरी आसली आनी मुखार तिका कसली पिडा कसली तिची जिणी जावन आसली देखून देवान तिका आपणाशी आपोवन सर्व कश्टां दुखांतान तिका निवारलें सलवार केलें देखून देव आमचो अपरिमीत मोग करता तो करता सर बरेंच आमी तें समजोवंक शकना भवार्थांत ज्या दिश्टींत आमी तें समजोवंक शकता देखून आमी देवाक अर्घां दिवचें तिच्या जिविता बसत देवान करचें सर बरें देवान तिका एक ससणांच्या सुखांत शांतेंत जियोंक आपयलां संवसारी जिवितांत तुवें जियेल्लें पुरो तुवें तुजें जिवीत संवसारी सर्गींच्या जिविताक तयार जालां देखून तूं आतां म्हजे सरशी ये म्हूण देवान तें आपय तिका आपयलां तिचें मरण आमी करता आसतना आज तिचे पसत आमी मागचें तिका आमच्या मागण्यांची गरज आसा तर ती आमी दिवची आमी उडास करचो आमच्याच मरणाचो आमकांय एक दीस मरोंक आसा ससणांच्या जिविताक आमी देवा सरशी पावोंक आसा सर्गी आमी आसचें त्या मिठाच्या गोंब्या परी चार दिसांचें जिवीत थोड्याच दिसांक आमी हांगासर आसचें देवा बापान आमकां संवसारी धाडलां सर्गींच्या जिविताक तयारी जावन हांगासर जियोंक जुस्तीन बायाचे बरे गूण बरे शगूण आमी घेवया तिचे बरी बरें मागण्यांचें भक्तीचें भावार्थाचें जिवीत आमचें जावं आमचें हांगाचें जिवीत आमच्या आमच्या आपोवण्यांत आमी जियोवचें सर्गींच्या जिविताक एक तयारी जावं देखून आमचो भावार्थ आमी जियो करया भरवसो नवो करया सर्गींच्या जिविताक विस्वासून आमी जियोया आनी एक दीस जुस्तीन बाय सांगता आनी सर आमच्या देवादीन जाल्ल्या सांगता एकवटून सर संतां भक्तां सांगता सर्गी देवा बापा सांगता आमी जियोंक पावया ससणांचो विशय दितिका येसुमया ಸಂಖು 220 220
मुझे भावा भयणीनो मुझे आने तुम्हें बलिदान सर पुदवेदरा देवा बापा मानता तसले हाँ मन मागत सर्वेस्परा कनवळ्या बापा तुझा साकर ने जुस्तीन सुडवने पसोर आमे तुका ये बलिदान समर्पिता जेजूक आपलो सुडवणदार मन तिने या संसारांत मानून घेतले तर तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया मरी पात सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं आमची काळजा उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवात दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांते आम्ही तुका दिन वासूंक पावो वो कायदो आणि तिसो आणि आमच्या पायद्यासो मरणांतलो जीवन सल्ल्या जीस वरवीं आमकांय पुनर्जीवनपणसो बरवसो उदेलो मरण कोणाक सुखना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमर जिवेताची बसोवणी आमकां भुसवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थांचें जिवीत सरना तें बदलता ह्या संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनासो निवास तयार जाता देखून देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळबारां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता सरकारी संसार भला तुझा वैभवा बापा कुरोस्तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सरे तुझ्या पवित्रात्म्याक धडोवन हे देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुमयान येजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या सकुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी कळयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो
ती आपल्या शिष्यांक दिली आणि म्हणले, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी करारचे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आणि सुमेस्त मनशां पसत ते वारोवतले, हे म्हज्या उगडासा करात. पवर्त सो गुट परगटोया मरणासो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता, आणि व जिवीत असो हुंडो आणि सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां पावो केले देखून आम्ही तुका दिनवसता, आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितीमचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र बिसुगडास कर, आणि फ्रांसिसांच्या बगेन बापा, जेराल्ड आयजक आमचे गुड बापा, आणि सगळे येजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मुगांत वाडय. सर्वेस्परा म्हज्या मायची तूं काकूट कर, तिका ह्या संवसारांतली वरच्या दिसा तुवें आपण व्हेली. जशी पवित्र नानवर जेज बराबर ती मेली, तसेच ताचे बराबर ते पुनर्जीवन जाव. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुगे इश्ट गतीन मेल्ले समेस्तांक तुज्या पर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मोरी देवाचे मायेस संगती तिजो पती भगवान झुजे सर्व धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनक्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत्ता तुगे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास येसूत पवित्रत्मेच्या इकपोना सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणी आतां मागया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार सता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस, आनी आमकां काळणे पडोवन दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतल्यान सुटय
आनी सर्व आकांतांतले वाटे सुमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दि आनी एक पोटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सुव्यासो एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निसायकी सुभागी ಪಾನ್ಸಂಕೋ 264 264 Ooh.
आमच्या संसाराच्या पहिल्या वेळार तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमच्या वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिले, तरी या पवित्र जेवणात तुवें पोसलेल्या आमच्या भयणी जुस्तिनाक सस्नाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. बसा. श्रद्धांजली. आतां फादर जोकीम बटयतले. एक आवय जिवितांत गवाय मुन्ना संगे याद मनय रुपणे तुजे मोगाने जरय माय तुजो पालो सर्गीं पावय. 2020 आनी 2021 ऑक्टोबर म्हयन्याची 5 तारीख बुधवारा दिसाच्या सकाळी सुर्याची किरणां भुमीक तेंकताना तेव्हा दिनी पिटर लुवीस हाची पतीन भयण जुस्तीन लुवीस आपलो स्वास रसलेल्या रसनाराच्या आतींत ओपसीत आसतना आपल्या 5 जाणां भुरग्यांक माय म्हणलो सोब्द मौन जालो. कितें पुता कसो वा कशें आसाय म्हणल्या आवय पोनाच्या उमळ्यासो उलो निशब्द जालो. आवय पोन मरोंक ना आमार जालें सुर्गी सुखाक प्रवेश जाले. कवी विल्सन ओलिवरा अशें सांगता, वसोंक आसा हांवें वसोंक आसा वसोंक आसा एक दीस खंय केदाळा तें हांव नेना खंयच्या कडये ती कोण सना दाडलेल्यान म्हाका ये म्हणो आपयल्या तेदना कळोकू पयस करून उसवाड पांगताना सुकणी सवसां सोबीत फुलां देवाक अर्घां पाटयत आसतना भयण जुस्तीन लुवीस आपलें 80 आनी 4 वर्सांचें जिवीत
या संसारांतले मोलादेक मोतियांनी गुंतलेले कुटुंबाच्या संध्यांक आदव समकता आणि उसारता हांव म्हज्या बापाच्या घरा वेता स्वर्गराज वड सुख संतोश असो तो गांव हंगसरी जियेतेल्यांव आम्ही सस्नांक ते जियेतेल्यांव वयने चुस्तीन लुवीस संत आनाक समर्पिल्ल्या पिरगेजेच्या देवादेने चोकीम आल्मेडे आनी तशेंच देवादेने येवचेंच केरीचे दूर सप्टेंबर 5 तारखेच्या 1930 इस्वेंत जल्मली आनी देवादेने पिटर लुवीसा लागीं मार्च म्हयन्याच्या 8 तारखेच्या 1960 एका इस्वेंत लग्न बांदांत एक चली हांच्या लग्न सो पळसावन 5 जाणां भुरगीं विल्फ्रेड रेजिनाल्ड अनिता धर्मीक भयण जुडी आनी बाप रोमियो सुनो वनिता आनी लैला सोगासना नात्रां वॅलेन्सिका सामुएल डेनियल आनी जॉस्विन ही तांच्या कुटुंबाच्या जिविताची चित्रां आनी आज तिचें प्रारंभ केलें अंतीम पयन 2020 आनी 2021 ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 5 तारखेक बुधवार दिसा सकाळीं सुरवात केलें थोड्यास पुत्रांनी भयण जुस्तीन लुवीस हिच्या विशयेन ते सांगचें तरी ती मोगाळे पुतीन तिचो पोती देवादेने पिटर लुवीस पिडेंत आसता तिणें केल्ली सेवा वाकोवंक फावो आनी ती मोगान ती सेवा केल्या भयण जुस्तीन लुवीस मोगाळे मायपासी आबय भुरग्यां लागीं उलयत आसतना हर एक पटी पुता पुता म्हणो उसारचें आसलें भुरग्यांक मोग तिणें दिलो देवास्पावन वाडयलें दोगां भुरग्यांक देवाच्या सेवेक दिलें उरल्यांक कुटुंबाच्या जिवितांत भरती केलें भयण जुस्तीन लुवीस भाग्यवंत फ्रांसिसान घडिल्ल्या सेक्युलर फ्रांसिस्कन वर्दींत उर्बेस संद जावन फ्रांसिस्कन स्पिरेत सेसंबरा आनी पिरगेजेंतो ओंपलो तितलें मात्र न्ही वर्दीचें मागणें कळनासतना हर एका दिसा म्हणटली नजूक उतरांनी उदार काळसांनी हर एका व्यक्तीक जाय आसली आवय जावन आसली ह्या तिच्या देण्यांक दनिया देवाक अर्घां दिता आसतना आवयच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या तिच्या मोगाच्यान विल्फ्रेड रेजिनाल्ड अनिता धर्मीक भयण जुडी यासक बाबा रोमियो आनी कुटुंबांदारांनो आमी तुमकां कितलें बुजयल्यारी पावचें ना पूण देवाचो मोग तुमच्या आवय मरिपात भोगल्या तुमकां दिवस बुजोवन दिवंदी आवय विने समास बाळवणा म्हणटा एस्रा त्याप्स बेन्सन ह्या चिंतपांत आटापोनो आसा आवयचें मोल त्यागाची साल घण आनी तिका पवसोंचो गौरव तशें मान तूं मान आस बागयत आसतना माखियां आमच्या भयणीक आदेवसू आदेवसू तुका आवय पोना सुर्गी आवय मुर्गे मायेक आमी सर्व रूप रूप भेटता पर्यांत आवय माय तूं देवाच्या रासांत सोम्याच्या शेतांत आमी रिगता पर्यांत आदेवस भयणी आदेवस तुका तुजे सोवें त्या रासांत देवाक आराधन करच्या वेळा मनसर आदेवस तुका गेतिका सोम्या पुत्तून तूं गेतिका गे गोपान तुज्या सस्नेके विशीव लाभय प्रकाश तिचेर पंकय तुज्या गोपांत लिपोय आदेवस भयणी
भावा भेणीनो उपकार पावडींची दोन उतरां उलोवंक हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. पयल्यान पयलें हांव उपकार पावडटा सरेस्पर आमच्या देवाचो. म्हज्या मायक ह्या संवसारांत 84 इयर्साचें बरें जिवीत फावो केल्लें आनी ह्या संवसाराच्या जिविता वेळान सरेस्पर देवान म्हज्या मायचेर दराळ बेसांव गेल्ली. तिच्या जिविताचे निमाणे घडये पर्यंत तिका कोणाचेरच बंदून नासतना ती कस जावन वावर करूंक, तिचे दिसपोरते जीवन सारूंक आनी प्रत्येक थरान तिच्या भुरग्यांचो मोग करूंक सर गिन्यान बळ आनी सकत दिल्ली. वो जावन आसा देवाचो अपरिमीत मोग. तरी देवाचो वाटो विचित्र जावन आसात. आमकां तिच्या भुरग्यांक आनी कुटुंबदारांक कळीत नातल्या भशेन अवचीत मरण आयलें आनी हें मरण आमकां मस्त दूख हाडटा आनी आमी कधी बेजारायन आसा. पूण आमचो भरवसो सरेस्पर देवाचेर आसा. देव आमकां पावतलो आनी म्हजी मांय सर्गेच्या राजांतावन आमकां तिच्या भुरग्यांक आनी कुटुंबदारांक बरें मागून धरतले म्हणलें म्हजो भरवसो जावन आसा. हांव प्रत्येक तरान उपकार भोंवता आमच्या गोळी बापांचो. मांय मरण पावले वेळार हांव घरांत एकलोच थंयसर पावलो आनी म्हजे सांगात वाड्या घरां आसली आनी पयले खबर आमच्या गोळी बापांक हांवें दिलो आनी ह्या वेळार गोळी बापान म्हाका समाधान सांगलें, म्हाका बुजयलें आनी प्रत्येक तरान आमच्या कंती बेजारांत आसा म्हण ताणें म्हाका भरवसो दिलो. तांच्या भरवसाचीं उतरां आनी ताणें दिल्लें तें समाधान म्हज्या आनी म्हज्या भावा भयणीच्या जिवितांत उरते जावंक पावलें आनी आज आमच्या मदकत आसून म्हज्या मांय खातीर हे मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलां आनी मांय खातीर मागलां. आनी ह्या संदर्भार म्हज्या भावा भयणीच्या तर्फेन आनी म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन तांकां हांव काळजांतां. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू बिश. हांव उपकार भोंवडतां आमच्या फिरगस ह्या जागाचो मनादीक बाब दिनेश देसा. म्हज्या मांयच्या मरणाची खबर मेळिल्ल्या वेळार ताणें म्हाका फोन करून आमच्या कंती दुकांत ताणें आमकां बुजयलां आनी प्रत्येक तरान ताणें तांचे मागणें बसयलां. आनी आयच्या दिसा ह्या इगर्जेंत मरणाची विधी चलून व्हरता आसतना तांचो मोठो सहकार आनी ताणें कुमक म्हाका दिला. म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. उपकारांक भोंवडता आमच्या मदेक आसात आमचे दीस चान्सलर बाब मानदीक बाब रोशन डिसोजा. आज हांगासर सा भेटोवणेकर आमच्या खातीर ताणें मागलां. देव बरें करूं फादर. उपकारांक भोंवडता आज प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचे उतार आमकां वांटून दिल्या मनादीक बाब चार्ल्स पुटाटो कापुजीन प्राद. आमच्या कुटुंबाचे ते याजक आनी मोगाचे जावन आसात. आज बो अपुरबेन देवाचे उतार आमचे ते वांटून घेतला. फादर तुमकां देव बरें करूं. तशेंच आमच्या कुटुंबाचे आनी एक मोगाचे येजक जावन आसात फादर जोकीम डिसोजा. आज प्रत्येक तरान मांयच्या ह्या मोरणाच्या वेळार श्रद्धांजली भेटयला. मात्र न्ही आसता सबार पुटे आमच्या घरा येवन मांयक ते भेटतले, विजीट करतले आनी अशें थोडे वेळ मांय सांगत संतोशान करसितले. तांकां म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर जेरो मंतेरो म्हज्या मावशेचो पूत, म्हजो कजीन. थोड्या तेंपा फुडें तांची आवय 2 वर्सां फुडें सरिल्ली आनी पोर म्हज्या आवय सरल्या वेळार आमकां कोणूच आदर नासले वेळार कुटुंबांत एक मलगोडे व्यक्ती जावन बाब जेरोम आमच्या सांगात आसून आमच्या कंती दुकांत ताणें तांचो भरपूर सहकार दिला. आज
मुझे कुटुंबा तर्फेन प्रत्येक तरह मुझे माये तर्फेन तंका हाँ देव बर करो मनता उपकार भवड़ता उड़पी वारेडस विगरबार पद चार्ल्स मिनेजस ते आज हंगसर यून ये मिस जसा बलिदान पेटयला आनी ते तंग भरपूर सहकार म्हाका दिला तंका देव बरें करूं पाद उपकारां भोंवडता फिरगज ह्या जगनातले वेळार हांगासर जबाबदारी घेवच्या फादर रोशन मिनेजस कापुजीन प्राद फादर रोशन मिनेजस आतां न्ही साबार वर्सां फुडेंच हांगासर तोट्टां फिरगजेंत मिसाचें बलिदान भेटूंक गरज मेता करता आसतनाच आमच्या कुटुंबाची आनी म्हज्या मायची वळख आसा आज ते हांगासर आसात ताणें आमच्या खातीर मागलां तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर जायते याजाक वाराड्यांतले वाराडे भयले म्हज्या मायेच्या मरणाच्या मिसाक ते हाजर जाल्यांत ताणें आमच्या खातीर मागलां तांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच प्रमाण आमचे मदें कात आसात कोडियाळ दीस थोडे याजाक आनी ते आमच्या कुटुंबाच्या मोगाचे आज हांगासर पावल्यात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजी भयण हरसुलेन धार्मीक मेळांत आपली धार्मीक सेवा दिवन आसतना तिच्या कॉवेंटांतून आयिल्ल्या सिस्टर सुपिरियर आसूं आनी हरसुलेन धार्मीक म्हणून हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्या सिस्टरांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा धार्मीक भयण्यो म्हज्या घराक म्हज्या मायेची भेट करूंक तवळ तवळ येताली आनी मायेक ती मेळटाली तेंच मात्र न्ही हांगासर म्हजी माये सदांच मिसाक येता आसतना थंयसर तिका मेळटली आनी ताणें सांगात उलोवन उलोवन कोवेंत प्रियांत समकूं जें आसलें मोगाळ सिस्टर भयणी न्हू तुमकां सेप्टांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर आसात ए सी सिस्टरा कित्याक म्हज्या मोगा म्हज्या मायेची आनी एक मालगडी भयण केम्मण कोवेंतांत आसा तिका 90 वर्सां जावन आसात आनी ती आज हांगासर आयल्यांत आनी म्हज्या माये खातीर तिणें मागलां तांकां हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा म्हजी मोगाळ व्हडली भयण सिस्टर जुडी लुईस गेल्या दिसा 12 वर्सां जावन म्हज्या मायेची विशेश तरान तिणें जतन घेतलां हर एका मिनटा मिनटा प्रमाणे फोन करन माये कडेन उलोवचें आसलें आनी कांय चड उणें तिच्या उलोवण्यांत वा तिच्या दिसपट्या कामांत चड उणें जाल्ल्या वेळार तक्षण दोतोरा कडेन आपोवन व्हरचें जतन करचें आनी अशें सदांच म्हज्या भयणीन वर्ती जबाबदारी घेतला आनी हें म्हज्यान सांगूंक असाध्य हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा म्हजो एकलो भाव आज हांगासर म्हज्या मायेच्या मरणांत हजर जावंक असाध्य जाला आनी एकलो भाव आज हांगासर पाविल्लो भयण हांगासर आसा अशें आमी सर्वांनी सांगात मेळून म्हज्या माये स्वामी भरपूर मोग केलो पूण देवाची मांडावळ विचित्र जावन आसली आनी आज आमी कल्तीमान घालता म्हज्या भावांक म्हज्या भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा आमचो मोगाचो म्हजो इश्ट जेसन फेर्नांडीस तो आमचो शेजारी जावन आसा फाटले जायते वर्सां जावन आमी आमच्या दिर्घजेंत वावरांत आसल्या वेळार मायेची भेट करची कितेंय तिका चड उणें जाल्ल्या वेळार दोतोरा कडेन हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरूंक सदांच हुमो करतलो आनी अशी म्हजी जबाबदारी ताणें घेतिल्ली जेसन फेर्नांडीस उतरां ना म्हजे कडेन सांगूंक हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा सर म्हज्या मावशेच्या भुरग्यांचो कजिन्स आमी म्हणटा मामाच्या भुरग्यांचो आमी मोगान आसा आमच्या कुटुंबांत कितेंय चड उणें जाल्ल्या वेळार आमी सांगात येता एकामेकां मेळटा तितलें मात्र न्ही आमी बरगांवतान येता आसतना आमच्या मलगड्या मनशां मेळचो तांच्या कडेन उलोवचो आनी थोडो वेळ आमी आशार पाशार करचो ही जावन आसा आमची रीत रिवाज आनी सर म्हज्या भावांक आनी भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा
हंगसर आज मुझा माई मरणा मिसांत वाटेले जाऊंक हमें सेवा दिल्ले फिरगत लोक आयला मणी पलतावन पेरां पळयतावन पांगळा तावन सिरवां तावन आनी कोडी हाळतावन भावो भिणीनो तुमकां हांव काळजां तावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या बऱ्या मनाक आनी प्रत्येक तरान तुमी दिल्ल्या त्या तुमच्या वर्त्य मागण्याक म्हजी माय सर्गींच्या राजा तावन तुमकां बरें मागून धाडटली. उपकारां भोंवडता वाड्याचे गुरुकर्णीसो आलीस फुटाडो आपत्या मदेकात वा तवळ तवळ म्हजी मायची भेट करतली आनी प्रत्येक तरान ह्या निमाणे घडये वेळार तिणे तुजो भरपूर सहकार दिला. देव बरें करूं गुरुकार. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगेजीचो वायस प्रेसिडेंट सुनील फेर्नांडीस हांगासर इगर्जेन कितें सगळ जाय ताणें व्हरत सहकार म्हाका दिला. म्हजी माय मरण पावल्या तक्षण आनी ह्या घडये पर्यंत आमच्या शेजारच्या मोगाची आंटी जावन आसा स्टेला फेर्नांडीस तिणें तिच्या नातरान आनी तिच्या सुनेन ह्या तीन दिसान उरतम समू केला आनी आमकां कितें सगळ जाय तिणें आमकां दिलां. मनेस्तीन स्टेला फेर्नांडीस आनी तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे कजीन आनी एकले शांती बरबोजा गेले ते तीन दिसांतावन आमच्या सांगात रावून आमकां उर्त सहकार दिला आनी निमाणे आज हांगासर आमचे मदें कथा आसात. म्हजो मोगाचो इश्ट मानेस्त जेरेमी सेंटायस म्हज्या मायची मरणाची खबर तांकां दिल्ल्या वेळार ताणें म्हाका बुजयलें आनी ताणें म्हज्या माये खातीर आनी भुरग्यां खातीर मागता म्हूण आपलें मागणें आमकां बसयलें. आज तांकां हांव प्रत्येक तरां देव बरें करूं म्हणटा. भाव भयणीनो परत कोणाचें नांव विसरून गेलें जाल्यार बक्षिया तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर पेटयेची फोंडाची वेवस्था केल्या रॉनी कब्रल पेरांपळीचे बँड जॉली बँड तशेंच हांगासर तानीक वा इतर पिवन तयार करून दिल्या बेलंकीनी कॅटरिंगाचो आमकां माय चड मोगाचे जावन आसली आसतावन ती आमच्या मदें करना आनी माय म्हणूंक ना मस्त दूख भोगता. तुमकां सर्वा देव बरें करूं. देव दीन जुस्तीन बायच्या आत्म्याक सातव्या दिसाचे मीस 11 तारखेर मंगळारा 11:30 वरार दवरलां येस आपोवणे म्हणून मोगाच्यांनी स्विकार करचे. देवाच्या मागणें आसा रावा. मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सो कायदो बाबार्थाच्या साली प्रमाणे पाळटना दनिया देवाक विस्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची जुस्तिनाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस पर भक्तांच्या पुनर्जिवनपरांत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळो. अशें मोर्णाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या कांदार सस्नीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगत तिका पावस हांव देवाच्या दूतानो मेळो केल्या
का स्वागत देवो परमेश्वरा अरिंतो गरा दुखा आपलो जेसु दुखा स्वागत करो ख्रिस्त ते मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा ख्रिस्त संगता पुनर्जिवंते जातले म्हण तीर भरवशान पाती येता हांव ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकरणेक सबार देण्यांनी तुवें भरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त ते भक्तांच्या एकवटाची कुना आमकां दिली देखून आमी तुका धिनवस्ता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुळतेन मानून घे तुज्या साकरणी जोस्तिनाक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसावन तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक भुजवन दिसी कर अशें ख्रिस्त सवें पावन तुजे संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियो ख्रिस्त आमच्या समया मरे पात देवन तुझ्यावेळी रक्षाक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गींच्या पवित्रमाची सुवाते Thank you.
पुनर्जीवनपण जीवित देखुन तिका पुनर्जीवन करतास तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान सासना प्रकाश करून तिका पाव तू जी आता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक ह्या जिवेतून स्वप्न सृश्टी देवान आपयली देखून माते जिकिल्ली तिची कूड आम्ही मातयेक लायता पूण मेल्लोंतलो प्रथम जिवन जो क्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपले कुडी सारखे वैभवामिनाशी करतलो देखून आमचे भयणी सम्याच्या आदीन करुया सम्य आपले शांती तिका व्यंगो आणि निमाण दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करू आमच्या तुज्या माय पासत आमच्या सम्याचे सुरती मातया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपणे जिवीत म्हाका सत्मंत तो मरो जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता आनी म्हाका सत्मंत तें सस्ना तें मरचो ना लाजराच्या फुंडारतून रडलो सुम्या आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केली आमच्या भयणीक सस्तीक जिवीत दी आपले पापडल्या स्वरा तुवें स्वर्ग बसयलो आमच्या भयणीक तुज्या राज्यांत घे आमच्या भयणीक पवित्र स्नानावरी नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भगेवन सम्यांत तिका एकठांय आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसय तिका तुज्या सगींच्या जेवणांत बसय आमच्या भयणीच्या मरणावरूय आमी दुखेस जाल्या भावार्थाच्या बुजवण्यान आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर दी आमच्या सर्वेस्परा
आम्ही तुझे लगी मागता तुझी मांची काकू तर आपले करण्याची इच्छा तिका देनाका तिथं तुझी कशी पाळून तिका मान असले खरे बवरता नंग तिका बवर तिथे एक वटयले तेच परी तिच्या काकूचे स्वर्गीय देव तुझ्या वरान तिका स्वागत मिळव प्लीज आमच्या समयावरवी देवा तू भक्ती गरीब मागण्या कान दिताय आज भक्ती नी करतुल्या आमच्या मान नसिल्ल्या सांग I'm going to go to the hospital.